बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमी सांत आंतोनीचें चवथें नोवेन समोर उमतात. आयच्या नोवेनांत आमी आवय बापाय पासत मागतले. आमचे आवय बापूय आमकां देवाचें देणें, तांचे उद्देशी ह्या संवसारांत आमकां जल्म मेळ्ळा. ती आमचे पासत जायते त्याग आनी साक्रिफीस करतात. ती आमचे पासत कश्ट काडटात. आमचो फुडार बरो जावचे खातीर ती दीस रात वावुरतात. ती आमकां सदांच बरें तें दितात. पूण जायते पावटी तांचे साक्रिफीस वळखून घेवंक आमी चुकतात. आयज आमच्या आवय बापाय पासत देवाक दिनवासुया. सांत आंतोन, तुजे मजतीन आमच्या आवय बापायचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जायती आवय बापूय पिडेक लागून कश्टवतात, तांकां तुजे मजतीन पेखोवणी फावो कर. जायती आवय बापूय दोशी जाल्यांत, तांकां तुजे कृपेन परतून एकठांय हाड. जायती आवय बापूय मरून गेल्यात, तांकां स्वर्गाराज्यांत घे. जायती आवय बापूय आपल्या भुरग्यां पासत परदेसान आनी दुसरे सुवातेर वावर करतात, तांच्या वावराचें फळ तांकां दी आनी सदांच तांकां राख आनी सांबाळ. आयज सांत आंतोनीक फुडें घालून आमच्या आवय बापायक बरी भलायकी फावो कर म्हूण ह्या नोवेनांत आमी मागुया. नोवेनाचें मागणें. सांत आंतोन, तूं मिलाग्रीचो सागोर. तुजे उद्देशीन जायत्यो मिलाग्री आनी अचोर्यां घडटात म्हूण हांव जाणा. देखून हांव व्हडा भावार्थान तुजेशी आयलां. सांत आंतोन, तुजे लागीं भावार्थान मागतल्यांक तूं सदांच फावो करताय. तूं म्हाका रित्या हातांनी धाडचो ना म्हूण म्हाका खात्री आसा. तर हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळोसो कर. ह्या वेळार तुजी गरज सांग. सांत आंतोन, म्हजें मागणें जेजूक पावय आनी म्हाका दादोशी कर. आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, सांत आंतोनीचे मजतीन आपल्याक देणी फावो जावची म्हूण आमचे दर एकल्याचे आवडे जायतीं भाव भयणां आपल्या पासत मागोक सांगतात. अदीक करून आपल्या फामिलींत शांती आनी सवस्काय आसूंक, आपल्या भुरग्यां पासत, फामिलींत उपरासलेल्या प्रॉपर्टीसांच्या मॅटरांक लागून कांय जाणां आपल्या भुरग्याचें देणें फावो कर म्हूण माग म्हणून सांगतात. कांय जाणां आपल्याक पिडयेंतली वाटाय म्हणून माग म्हणून सांगतात. आनी असली जायती मागणी आनी इंतेसांवां आमी सांत आंतोनी मुखार दवरता. सांत आंतोन आमकां फावो करतलो म्हूण आमकां खात्री आसा. सांत आंतोन, आमचे पासत विनोदी कर. सांत आंतोन, आमचे वेली पिडा काडून उडय. सांत आंतोन, भुरगीं नासलेल्यांक भुरग्यांचें देणें फावो कर. सांत आंतोन, सगळे म्हजे प्रश्न सुटावे कर. सांत आंतोन, हांव मागतां तें म्हाका फावो कर. सांत आंतोन, जेजू लागीं म्हजे पासत विनोदी कर. सांत आंतोनी भोगता फिरग्याचे कुडीच्या, तुज्या रोमदार खेळटा. वाडो जेजू राजा, वाडो खेळटा म्हणून सांतान घाली प्रेमी सोरो. देवाच्या